सावळेन घेऊया. उदळ बघ फाल्यां 2 तारखेक आमची प्रसिद्ध श्रीदेवी वेराईची जात्रा आणि हे अक्षरांनी लाखाचे रोड आसता आणि सदांच हांगा ट्रॅफिकाची आणि रोड ल्हान आसल्या कारणान कंजेशन जाता. जेन्ना हो आमचो बायपास काम स्टार्ट जाला तेन्ना ह्या बायपासान सायड इन्स्पेक्शन करता आसतना आमचे जे सावंत काम केलें त्या टायमार आमी डिस्कस केलें की ह्या वर्सा जात्रेक जे पार्किंगाची सोय आहा ती आमी बऱ्या पैकी करूं शकता, जे अरेंजमेंट जाय तशें त्या टायमार आमी ताका सांगून घेतलें आनी आयज आमी पाहणी केली आनी त्या प्रमाणे आमच्या बरोबर आमची पंचायत बॉडी आहा आनी म्युनिसिपल PI ट्रॅफिक आनी देवाचो PI दोगूय आसा आनी आमी आयज हे बऱ्या पैकी पाहणी केली आनी जवळ जवळ ह्या वर्सा लोकांक बरी सोय आहा. ही लोकांनी आमचे प्रत्येक जात्रेक येणारे भक्त आनी घेवन तेंच्यांनी आमचे पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन ते जे सांगता तांकां सहकार्य करून बऱ्या पैकी पार्किंग येयली. आमची फर्स्ट टायम तेका बरें आसतली. नेक्स्ट इयर तेका फूल आमचे सगळे कॉम्पिटिशन जाल्यार फूल आसतलें आनी ज्यो बिचोले सायडीसून गाडी येतल्यो जावं नानोडा शाळांतून येतल्यो ते बायपासांसून मोग वचून भितर येवपाच्यो भायर वचप आनी ज्यो हे सायडीक आहा TV सायड आनी म्हापसा सायडीक त्यांनी हे सायडीसून येवपाची आमी वेवस्था केली. सो ह्या वर्सा जात्रेक जे भावीक येतले जावं धोण येतले ती बऱ्या पैकी सोय हांगा जातली. केलें श्री देवी लैराईक नमन करून आयज आमच्या मध्ये आमचे उपस्थित आसा आमचे फिशरीज मिनिस्टर आमचे MLA बाबनेकर नळणकर. आयज आमचो बायपास रोड जाता आनी ह्या बायपास रोडार एक जाले 15 दीस CM सराकर आमचे आमदार हांगा येयली आनी तेंच्यांनी सर्वे केल्ली आनी ते सर्वे प्रमाणे जात्रेक लागून ज्यो भायल्यो सगळ्यो आमच्यो गोंयभर गाडयो हांगा येता आनी मातश्यो कंजेस्टेड जाताले की पार्किंग करपाक. तेन्ना आतां ही बायपासाचेर तेंच्यांनी सांगून गेल्लें की वेवस्थीत तांकां पार्किंग एरिया करून दिवची. त्या प्रमाणे आयज परत आमचे MLA येवन हांगा सर्वे केल्या. तशेंच आमचे ट्रॅफिक शेअर PI हे सगळे आयज हांगा येवन तेंच्यांनी पाहणी करून आनी ते 8 दीस पयलीं सुद्दां आमचे ट्रॅफिक शेअर जावं PI आमचे गांव ते सगळे हांगा आसून तेंच्यांनी हे सगळें पळयलें आनी आयज आमच्या आमदाराच्या फुड्यान तेंच्यांनी सगळी सर्वे केल्या आनी वेवस्थीत अशें सगळी सर्वे करून आमच्यो ह्यो गाडयो जे येता हे सायडीक 500 हे सायडीक 500 अश्यो करून आमकां दिसता ह्यो गाडयो वेवस्थीत पार्किंग जातल्यो. हे सगळं हे म्हणजे पयले प्रथम आमच्या आमदाराचे आभार मानता की तेंच्यांनी जाल्यार 15 दीस पयलीं येवन हे शेवमाक घेवन हांगा सगळे सर्वे करून हे सगळे अरेंजमेंट केल्ले. त्या प्रमाणे आयज जाल्ले आसा आनी भाविकाची आनी धोणाची तशीच इतर गोंयांसून येयल्ल्या गाडयांची वेवस्थीत सोय जातली अशें गृहीत धरून हांव देव बरें करूं. राज्याचे मंत्री फिशरीज मिनिस्टर मेघनबाई आमच्या भितर उपस्थित आसा. आयज जात्रे खातीर ज्या बाईन आतां सांगलेल्या प्रमाणे तेणी खूब बायपास ह्याच्या खातीर पार्किंगा खातीर खूब वेवस्था केल्ली आसा. त्यांच्या फुडाकारान आयज हे सगळे आयज पळोवपाकूय येयल्ले आसा आनी हे 500 दोनाय सायडीन 500 आनी हे सायडीन 500 लेफ्ट आनी रायट आनी 500 गाडी पार्किंग जातली. तेची हांव
तेजे हांव बरेच बायक श्रेय दिता कित्याक तेंच्यांनी आयजूय आनी सीएमाकूय हाडून ही पाहणी केल्ली आसली आनी हे आयज सगळी आयज वेवस्था जातली. हांव हे जात्रे खातीर सगळ्या लोकांकूय शुभेच्छा दिता. तशेंच बाईन ही फुडाकार घेवन हो पार्किंग केल्ली आसा पळय ताकाय हांव देव बरें करता. मिनिस्टरान सांगल्या प्रमाणे आणि विथ द परमिशन ऑफ माय सुपिरियर अँड डेप्युटी कलेक्टर आम्ही जो हो आता न्यू बायपास रोड जो आसा वी आर युजींग दॅट फॉर पार्किंग पर्पज फॉर जत्रोत्सव. सो सगळ्या लोकांकडे हांव अपील करता की तेंच्यांनी बस स्टँडार न रावता सरळ फुडें येवचें. हांगा आमचे पुलीस आसतले तांकां गायड करपाक. जवळ जवळ 500 ते 600 गाडयो ह्या बायपासाचेर आमी अरेंजमेंट केल्ली आसा पार्किंग करपा लागून. सगळ्या लोकांकडे मागता की तेंच्यांनी आमकां कॉपरेट करपाचे. ट्राफीक रुल्स जे आसा ते सगळ्यांनी फॉलो करपाचे जेणे करून सगळ्यांची वेवस्थीत दोंड जावं पण हांगा देवीचें दर्शन घेवपाक लोक येतले तेची बरे तरेन वेवस्था चार्ज आसल्या कारणान ट्राफिकाचे इंचार्ज आमचे रावसाहेब आसा सरांच्यान हांगा पाळणी केल्ली आसा की बायपासाचें काम चालू आहा. तर माती घालून लेवल केल्यार तर बरी पैकी पार्किंगाची सोय जातली. फाटल्या वर्सा आमी फाटली गेली वर्सा पयलीं की हांगा पार्किंगाचे इश्यू जाताले तशेंच येरादारीक त्रास जाताले. पूण आतां ही पार्किंगाची वेवस्था केल्ल्या कारणान म्हणून कमीत कमी त्रास जातले. हांव म्हाका लोकां कडेन अपील करता की आमचे ट्राफीक पुलीस आसले ज्यो आमी आसता डिस्ट्रिक्ट पुलीस हांकां सहकार्य करचें जेणे करून ही जात्रा आसा ती सुरक्षीत सगळ्यांची हे जावची. तशेंच हांव जात्रेच्या सगळ्यांक शुभेच्छा आमच्या डिपार्टमेंटातर्फे सगळ्यांक शुभेच्छा